त्यांनी सांगलं बघा सिद्धेश्वर म्हणून नाव विसरलं तुमचं सांगले सगळे तेवढं मेजून बॅनराला श्री स्वामी समर्थ हांव निलेश वेर्णेकर स्वामी समर्थ मठाचो संस्थापक तसोच अध्यक्ष। आज ही प्रेस घेवपाचें मुख्य कारण म्हणजे जाली सातत्यान 13 वर्सां जाली शिवोले स्वामी समर्थ मठांसून पालखी उत्सव जो उत्सव हो पेडणे तालुक्या संबंध पेडणे तालुक्या आनी बार्देस तालुक्यात अशा 2 तालुक्यान हो पालखी उत्सव स्वामींची पालखी संबंध जितली देवळां आसा मंदिरां आसा त्या मंदिरांनी स्वामीची पालखी थंय वयता। जवळ जवळ आता 13 वर्सां जाली 12 वर्सां सोंपोन 13वे वर्सा सुरू हे पालखेची। पण अशें जाल्यार जेन्ना स्टार्ट केल्ली तेन्ना पालखेचो उत्सव म्हणटा तो एका दिसाचो केल्लो सुरवात। त्या नंतर दुसरी पालखी येता म्हणसर 2 दिसाचो जालो। असो करता करता म्हणटा 8 दिवस जाले 8 दीस लागले आनी ह्या यंदाच्या वर्षी म्हाका दिसता 12 दीस आमी ही स्वामींची पालखी संबंध बार्देस आनी पेडणे तालुक्यान 12 दीस भोंवता। 9 नोव्हेंबर शिवोले स्वामी समर्थ प्रगट जाल्लो दीस 2008 त्या दिसासून ह्या स्वामी समर्थ मठान सातत्यान अशे कार्यक्रम म्हणून सांग महाप्रसाद म्हणून सांग आरत्यो म्हणून सांग हे असो एक शिवोलेन माहोल जाल्लो आसा की संबंध गोंयचे भावीक भक्त ह्या शिवोले स्वामी समर्थ मठान येता। हांगा पळय इतले भक्त उपस्थिती लायता हांगा नवसाचो स्वामी म्हणटा तसो हो जाल्लो आसा। स्वामी समर्थ शिवोले हो नवसाचो म्हणजे तुमची इच्छा मनोकामना कितें भक्त घेवन येता तेंची संपूर्ण पूर्ण जाता। आनी गोंयभरूच न्हू जाल्यार आमच्या गोंया राज्यान लागीं कर्नाटका कारवार आसा इकडेन महाराष्ट्रान शिरोडा वेंगुर्ला आसा थंयसून सुद्दां भक्त ह्या स्वामी समर्थ मठान। आनी हे प्रकट दिन 9 नोव्हेंबर ह्या दिसा हांगा सकाळी सगळें पुजन जाल्या नंतर हांगा खास करून ह्या स्वामी समर्थ मठाचे बांदकामाक लागून हांगा देणगी कुपन हे थोडेशे दवरलेले आसा आनी एट्रेक्टीव अशे प्रायजीस आसा हांगा। जवळ जवळ 5 4 व्हिलरी आसा एक तितून रिक्षा आसा अश्यो 6 गाडयो आसा आनी 4 फसिनो गाडयो आसा। जवळ सगळ्यो ह्यो 10 प्रायजीस आसा। हे लॉटरी आमी गेल्या वर्सासान सुरू केल्ली आसा आनी गेल्या वर्सा आमकां बऱ्यापैकी प्रतिसाद मेळ्ळो भक्तांचो। ह्या वर्सा हांव मागता की तुमचो आशिर्वाद तुमचो तेंको आमकां ह्या स्वामी समर्थ परिवार मठाक लाभचो आनी ज्यो लॉटरी आमी दवरल्या ह्या बांदकामाच्या रुपांतरान त्यो लॉटरीक तुमी आदार करचो। आनी ही पालखी परिक्रमा जी आसा ही 28 तारखेच्यान सुरू जातली ती बद्द 8 नोव्हेंबर म्हटल्यार आदले दिसा प्रकट दिनाच्या आदले दिसा ह्या स्वामी समर्थ मठान पावतली। आनी पेडणे आनी बार्देस तालुक्या हे संबंध तालुक्याची एक परिक्रमा जी आसा हे पालखी उत्सवाचो आमचे मित्र प्रणव परब हांकां अध्यक्ष केल्ले आसा। तशेंच आमचे रितेश आसा उपाध्यक्ष आमचो मयूर आसा तशेंच समर्थन संघटनेचे सगळे सदस्य आसा बाकी स्वामी समर्थ परिवारा मठाचे सगळे सदस्य आसा। हांव ह्या पेडणे आनी बार्देस तालुक्याचे प्रमुख पालखी प्रमुख अध्यक्ष जे आसा प्रणव परब हे थोडक्यात तुमकां म्हायती दितली की पालखी कशी वयतली। टीव्हीन माडेला सायडीच्यान येवन करासवाड्या आसतले आमी करासवाड्याच्यान येवन आमी साईनगर आल्तोनाचें देवूळ आसा साई मंदीर थंयसर आमी त्या दिसा आमी बेगीन मुक्काम करपाचें आसा कारण त्या दिसा तुळशीचें लग्न जाल्लें आसा सो आमचे सेवेकरी आनी सगळे भक्तांकूय तुळशीच्या लग्नाक वयचें आसतलें सो आमी बेगीन दनपारां थंय मुक्काम करतले। नेक्स्ट डे आमी सगळे आल्तोना कंप्लीट करून तशेंच म्हापसा येवन म्हापसाचो सगळो कंप्लीट करतले आमी राती बोडगिणी आमी 8 पावतले आनी मागीर गिरी आमी मुक्काम आसतलो रातचो। नेक्स्ट डे आमी भायर सरतले तशेंच गिरीची देवळां करून सांगोर्डा करून पर्वरी खापरेश्वर बी करून आमी सायबेच्यान पिलेन बी करतले सगळे आनी आमी बेती वयतले आमी स्वामी समर्थ मठान थंयच्यान करतले आनी निर्ला मागीर रातचो आमचो मुक्काम आसतलो।
निल्लाचो मुक्काम जाल्या उपरांत आमी कांदोळे वचून नेक्स्ट डे कांदोळे कलंगूट हें करून आमी नागव्या महाप्रसाद जातलो. नागवेचो महाप्रसाद केल्या उपरांत नेक्स्ट आमचें आसतलें पळय तें आमी तशें पर्रा बी करून काणक्या वेर्ल्या बी करतले आनी रातचो वेर्ल्या आमचो मुक्काम जातलो. वेर्लेचो मुक्काम जाल्या उपरांत नेक्स्ट डे आमी परत भायर काडटले. आमी थंयच्यान अंजुना सायडीन येतले, आरपोरा बी सगळें करून अंजुना करून आमी कांयसुवा करतले. बाद्यांतल्यान आमी वाडी आमचो शिवोले वाडी आमचो मुक्काम जातलो रातचो. नेक्स्ट डे आमी तशेंच आसगांवा कंप्लीट करून शिवोले गोल हांगासर हे आसतलो आमचो मान्ना महाप्रसाद. थंयच्यान आमी तशेंच मान्नेच्यान वचून परत कुचेली बी आमी करून सड्यांतल्यान आमी परत रिटर्न शिवोले येतले आनी सांजचो आमचो हांगासर पर्तावाडा बावणवाडा हांगासर ह्या मुक्काम जातलो सिद्धेश्वर देवळान. आनी तशेंच आमी ते नेक्स्ट डे जो आसतलो जो पालखेचो 12वो दीस आसतलो त्या दिसा आमी सकाळीं भायर सरचे ना, दनपारां आमी भायर सरतले आनी मागीर आमी दांड्या वयल्यान गुड्यांतल्यान कंप्लीट करून आमी 8 तारखेक स्वामी समर्थ परिवार मठ आमच्या मठान हांगासर परत 8 तारखेक आमी पावतले आनी दुसऱ्या दिसा प्रगट दिन आमी साजरो करता. तेच्या आदल्या दिसा आमी रातची परत हांगासर पालखी पावता. सो हांव वाटेर आमच्या पालखे खातीर हांव आतां वाट पळयता तेंचे कडेन मागता की सगळ्यांनी देवळान मातशें जाता तितलें एकठांय जावचें. कोणीच अशें जाता तितली ट्राय करपाची की आपल्या देवळान वचून दर्शन घेवप. कारण आमी वाटेर जशी पालखी थांबयता पळय जितली आमी चड जाग्यार रावता तितलो फुडलो टायमींग चुकता. सो अंदू आमी पालखी वाटेर खंयच थांबोवचें ना, घराघरांनी अशें पर्सनली कोणाकूच थांबोवचें ना. जर देवूळ लागीं ना जाल्यार मातशे एक घराचे लोक एकी कडेन खंय तरी जमा आनी मदीं खंय तरी आमी पालखी थांबोवया. आनी कित्याक आमचे 2 भटजी आसतात थंयसर, 2 सेवेकरी आसतात. सो 4 जाणांक आमकां वांगडा पांया पडपाक दर्शन घेवपाक मेळटा. सो तुमी जर पर्सनली एकटे कडेन थांबयले जाल्यार एकूच मागीर ते 3 कडेन आनी पांया पडटले तर तो टायम वेस्ट जाता. सो मातशें रिक्वेस्ट करता हांव सगळ्यां कडेन की लागीं जर देवूळ आसा तुमकां जाल्यार त्या देवळा कडेन तुमी येवचें. आनी जर आमचे कोण जॉयंट जावपाक सोदता आमच्या वांगडा जाल्यार अवश्य सगळ्या भक्तांनी सकाळीं 7:30 हांगासर 28 तारखेक येवपाचें. कारण आमी 8 सारके भायर सरतले. पयलो जो दीस आसा तो आमचो मातसो व्हडलो आसा रूट. सो सकाळीं 7:30 हांगासर सगळ्या भक्तांनी पावचें अशी सगळ्यां कडेन मागणी करता.